नमस्कार. गोंयच्या मुक्ती दिसाच्या पयल्या दिसा आमी हांगा चर्चा करूंक बशिल्ले आसात. गोंयची मुक्ती लढ्या संदर्भात उलयतना आमकां वेगवेगळीं चित्रां आमच्या दोळ्या मुखार येतात. कशें गोंय मुक्त जालें, कशें स्वातंत्र्य सैनीक झुजले, कशे तरेन एक नवें निर्माण गोंय करपा खातीर ताणें कश्ट उपशिले आनी ताजे उपरांत आसा गोंय मुक्त जावन 62 वर्सां जाल्यात. आनी गोंय मुक्ती उपरांत जांकां गोंयचो स्वातंत्र्य लढो खबर नाशिल्ले अशे तरेची पिळगी आतां मुखार आयल्या आनी ती आतां नवें गोंय घडयता. ह्या नव्या पिळगे कडेन उलयता आसतना खुबश्यो गमतीदार गजाली कळटात. तांचे कडल्यान कितें खबर आसा आनी कितें खबर ना हेंय आमकां जाणून घेवपाचें आसता. आनी अशे वेळार नवी पिळगी सामकीच फाटल्यान आसा अशेंय न्ही. तांच्या मनान गोंयचे बद्दल, गोंयचे भविश्या बद्दल, गोंयच्या इतिहासा बद्दल वेगवेगळी तांच्या मनान प्रतिमा आसतात. ह्यो प्रतिमा कितें, ह्यो प्रतिमा खऱ्यो काय फट इतलेंच न्हय जाल्यार फुडाराचें गोंय घडयत आसतना घडोवपाच्या नदरेन ही तरूण पिढी कितें विचार करता हेंय बी प्रश्न समजून घेवपा सारके आसतात. आनी त्याच खातीर आमी 3 तरूण भुरग्यांक आमच्या स्टुडियोन आज आपयल्यात आनी तांचे कडेन आमी भासाभास करतात. तुमची हांव तांचे कडेन वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात युतिका जांबोलीकार. ह्यो इंस्टाग्रामाचेर युती नांवाच्यो एक गट चलयतात. त्यो बऱ्यो एक्टीव आसतात आनी वेगवेगळ्या विशयाचेर त्यो सतत आपलें मतां व्यक्त करतात. तुका हांव आमच्या स्टुडियोन येवकार दिता. आमचे मदीं आसात बॅकमॅन झेवियर. हे स्वता इंस्टाग्रामाचेर पॉप्युलर आसात. ते स्वता तांचे वेगवेगळे अशे तरेचे प्रोग्राम्स सोशल मिडियाचेर घालतात, सतत प्रतिक्रिया दितात आनी स्वता प्रतिक्रिया दिता आसतना तातूंतल्यान विनोद निर्माण करतात किंवा एक लोकां मदीं एक संदेश दिवपाचो ते प्रयत्न करतात. आमचे मदीं आसा रुबेन रॉड्रिक्स, जे कुरकुरीत हो एक ग्रूप सोशल मिडियाचेर चलयतात. आनी रुबेन हो बरो एक सिरियस भुरगो, पूण तो हांसताय बरो. ताजे भितर गोंयचे बद्दल उमाळे कितले आसात हें समजून घेवपाचो प्रयत्न करतात आमी. तर हांव तिगूय जाणां कडेन मागता. युतिका, तुजे कडल्यान सुरवात करया. युतिका, तूं आतां कितल्या वर्साचें? 22 वर्साचें. म्हणजे गोंय मुक्त जावन जवळ जवळ म्हाका दिसता कितल्या वर्सान तूं जल्माक आयला? 61 वर्सां आमचें गोंय मुक्त जालें. कळ्ळें? हांव जेन्ना जल्माक आयलो, हांव मार्चान जल्माक आयलो 1961. म्हणजे हांव जल्माक येवन 6 म्हयने भितर पुर्तुगेज गेले. कळ्ळें? आमची पिळगेची इतली ताक आशिल्ली. सो तुका पुर्तुगेजाची फक्त तुवें काणयो आयकल्यो आसतल्यो तुज्या आवय बापाय कडल्यान, तुज्या घरच्या लोकां कडल्यान. सो तुका गोंयच्या ह्या मुक्ती लढ्या बद्दल कितें तुका रिफ्लेक्शन्स इन युअर मायंड? एक तर हांव अशें म्हणूं शकता की जे पोर्तुगीज आशिल्ले त्या टायमार तांच्यांनी बरें बी केल्लें आसा आनी तशेंच इक्वली वायट बी अशें एक इम्पॅक्ट दवरलेलो आसा. तो बरें म्हटल्यार की आमचे जे आयजच्या पिढी आमी जी आसा जी शिकता एज्युकेशन लेवल बीन हे सगळे पोर्तुगीज आयले तेन्नासून. खंय सुरू जालें? पोर्तुगीज कांयच नाशिल्लें हांगा. साद्यो शाळा सुद्दां नाशिल्ल्यो आनी तांकां पोर्तुगीजांतल्यान शिकचें पडटालें. इतलेंच न्हय, मातशें थोडें शिकतकीर भायर वचचें पडटालें गोंया भायर. फक्त गिरेस्त आसा तेच शिकपा पावताले. What she is trying to say is basically how we can. You are going speaking on behalf of her? Yeah, exactly. Can be. Because it's a very serious topic what you have asked, because we as youth nowadays, what we are looking for is how we can provide security and how we can provide knowledge to upcoming kids out there who are basically going to be the future generations. So what we are trying to see is how we can provide security. Now how we can provide security is basically we get educated to schools, from there we get a degree, and from there we get a job. Now आता इतले भुरगे आहाय की they don't understand where they can go and their future is basically lost. That's a very big point over there to be noted, because in Goa, if you talk about Portuguese, we'll keep that aside. But if you talk about the current situation in Goa, there are so many youths out there who are idle at home just sitting without jobs. But there is other side I will also tell you. But other side I will tell you, there are jobs, nobody is ready to work. What kind of jobs are you offering wherein the whole entire economic growth has been to such an extent wherein expenses? See, तुका सांगता, तुका जॉबच कित्याक जाय? आतां टुरिजम इंडस्ट्री इतलें वाडटा. टुरिजम इंडस्ट्रीक लागपी जवळ जवळ 90% लोकांक आमकां भायल्यान हाडचे पडटात. कित्याक? लोकांक बारीक बारीक जॉब करपाचे नात. शेकान भितर बरे कूक आज तांकां सॅलरी 50,000 रुपया पर्यंत मेळूंक शकता. See, you're talking about, see, let me object you over there. You're talking about shacks. Do you even know when was the last license? Why was the license even delayed for all the shacks out there? Yeah, I know. The whole entire situation because is people see corrupted. लोकांक इतली शॅक जाय आनी लोक शॅक घेवन भाड्यान दितात. शॅक लोक Exactly. कितले See, because चलयतात? if you go to see, the majority of Goans right now are only understanding how we can run a shack. Apart of that, I don't see any Goan knowing how to. Exactly. So म्हाका म्हजो क्वेश्चन तुका तोच की
आतां गोंय मुक्त जावन जवळ जवळ 62 वर्सां जालीं आनी तो म्हणटा की गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट आसा आनी अनएम्प्लॉयमेंट लोकांक अजून खबर ना खंय एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज आसा त्यो. See, it's not सो about. हे म्हाका तुजे कडेन एकूच जाणून घेवपाक तूं जेन्ना पळय शिकलो तूं जेन्ना स्कुलान गेलो कॉलेजीन गेलो तुजे तकलेन आशिल्लें की आपूण हें करतलो. सी मुजें म्हणल्यार इट्स लायक आतां आसता न्हू सगळें वेन यू आर बॉर्न तुका आसता ड्रीम आसता आय विल बी अ पायलट लॉयर डॉक्टर तुका 3 सांगलो आसताय जावपाचें हय नाल्यार पुलीस. हय मुगे काय आसनासलें वेन आय वॉज बॉर्न मुगे आयडिया आसली आयल बाय अ ब्लॅक हॉर्स मुगे ड्रीम सारके व्हडले आसताले. हय सो आतां हांवें केलें मुगेलें 10th केलें 12th केलें. हय पप्पा सायन्स केलें फ्रॉम देर आय वेंट टू हू टोल्ड यू टू टेक सायन्स? माय मॉम आस्क्ड मी आय गॉट गुड पर्संटेज मेळ्ळी म्हाका बरी पायलट करपाक चित्ताली ती काय तुका दोतोर करपाक चित्ताली? तें चिंत्ता म्हाका खबर सो दे वर लायक कितें जालें सायन्स केलें आनी मागीर सायन्स पास जालो लकीली पास जालो. सो गायज येस सवायड सायन्स. मागीर म्हाका एक क्वेश्चन आसलें वॉट टू डू नेक्स्ट कोणा खबर ना. दाडा फील्ड ओन्ली वन फॉर्म ऑफ IHM आनी आमलें ओके फील केला मरे आय गिव द एंट्रन्स दिलो पास जालो गोवा मेळ्ळें IHM गोवा मेंट. Very nice. फ्रॉम देर कुकींग म्हाका इंट्रस्ट आसूं नासलो केन्ना किचन वचना आसलो. बरें इंट्रस्टिंग टॉपीक. या आतां मम्मा म्हजी सारकी बेस्ट कूक माय ग्रँडमदर इज अ व्हेरी गुड कूक. व्हेरी नायस. कोवीड जालें आय वॉज एट होम दे आर लायक तूं IHM करता घरान आमकां कितें किचनाक गेलो म्हाका कांय कळना करपाक. दे वर शॉक तुका इतली पयशे खाता IHM तूं कांय कळना. मागीर कारण तूं हेचें कांय शिकयलें ना. शिकयताले बद्दल इट्स लायक अ मास कुकींग रायट तुमकां 100 भुरगे आनी दे टिचींग यू हाव टू कट ऑनियन्स आनी हें तें बराबर. सो ताणें एक बरो क्वेश्चन काडलो की ताका खंय वचपाक जाय तें खबर नाशिल्लें कारण आमचें एज्युकेशनल सिस्टम ताका शिकयत ना. खरें म्हळ्यार 10थाक पावलो तेन्ना ताका एक गायडन्स आसपा जाय न्ही एक कन्सल्टन्सी हें जावपाक जाय की ताज्या आवडी कितें ताका कितें आवडटा करपाक. ताणें ताका बरें तें कोणें विचारलें ना आनी ताका स्कुलान भितरय ताजे भितर कितें ताका कितें जाय हें सोदून काडून ताका ताजे भितर ती क्वॉलिटीज डेवलप करपा खातीर स्कुलान किंवा एज्युकेशनल हांव ताका एकूच मिनट दिता ताका कांयच शिकयलें ना. ताका लागून ताणें पायन सांगलें ताका सायन्स कर तो सायन्सी गेलो. मागीर ताका मोमान सांगलें की ना तूं अमके स्कुलान भितर गेलो तो थंय गेलो. तातूंतल्यान भायर आयलो तेन्ना ही वॉज व्हेरी कन्फ्यूज. सो तुजे बाबतीन अशें कितें जाल्लें? आमच्या टायमार तर हांव आतां जेन्ना टील 10th शिकलां आमकां अशे प्रोग्राम्स आसताले की तुमी फुडें कितें करप हें तें बट ते कशें आसा खबर आहा ती दे फोकस मोर ऑन बिगर पोजिशन्स लायक डॉक्टर मागीर इंजिनियर आनी इवन आयज काल कितलेशे भुरगे जे इंजिनियरींग शिकला ते सुद्दां अजून अशे बेकार आसा घरा कडेन. तुका कितें करप दिसतालें? तुका आज जर तूं जेन्ना फाटल्यान उरून पळयता 10वेक आसतना किंवा 12वेक आसतना तुका दिसलें कितें बाबा तुका खरेंच आवडटालें? म्हाज्या मनान सदांच अशें एक जेन्ना आमी टॅलिव्हिजनाचेर पळयता ते एक तूं तें मनान चिंत्ता न्ही की आपूण अशें जावचें. सो म्हाका टेलिव्हिजन स्टार ना म्हाका खूब मनान अशें आसतालें की हांव तें क्रायम पेट्रोलान तशें ते सगळें पळय. सो म्हाका आवड आसली की हांव सदांच एडवोकेट जावचें कशें. सो इट वॉज इजी मुगो. येस आनी हांव अजून आतां तेंच शिकता. तूं आतां फायनल लॉ इयर शिकता? LLB. ब्युटिफूल गुड. काय बरं ताका खबर आशिल्लें तूं कितें सांगपाक सोदतालो? No, my only problem over here was what is that आतां आमी भुरगीं बेसिकली our maturity slowly starts gradually developing after we surpass 5th standard, right? करेक्ट. That's the age when in हांव तुका अशें म्हणून की 5th आसतना तुका कांयच कळना 10वी मेरेन पावसर भुरग्यांक कांयच ताजे भितर एक सेल्फ कॉन्फिडन्स असो डेवलप जाल्लो नासता. व्हेरी few schools No, in India. it's not about self-development. What I'm trying to say over is that whenever we are into the schooling system, you must have seen most of your classmates. They're singing itu bore asta, football itu bore asta. Correct. They are multi-talented in all activities out there. Sir, But once they finish 10th standard, the activities go down the drain. Why? That is a big question mark out there because if you are good in singing and तुम्ही म्हणला आसले अशें चोडू बोर सिंगींग म्हणटाले तेन्ना आतां कितें जालें गो? सारकें. So why that singing, that talent couldn't be taken to another level wherein they could make a future out of that particular talent, wherein the talent is in their soul, Correct. wherein they're trying to think and do something else. Correct. So how you expect youth to develop in that particular way? Nobody is there to support तुका the कशें talent. दिसता की एक भुरगो आहा तूं आहा तूं 10th आसतना तूं बरो सिंगींग करता आनी फुटबॉलूय खेळटा तुका स्वता कितें जावपाचें? So by profession, I was a football player, and luckily I got selected into Cesar Football Academy. मुगे थिंगा बरें जालें. So 4 years I played over there. Then I played for the World Cup in China as well for India futsal 2019. So I did a lot of things, and football really supported me, and it showed me a whole entire different perspective towards the world. Yes.
But now what about the other sports activities like basketball, table tennis, then singing, hockey, cricket? Cricket is working. तू फुटबॉल तुझं कॅरियर म्हणून कित्याक घेतलो? Because I had an injury called as sports hernia, and after that my Vasco was my last club what I played for, and I couldn't continue. So from football I shifted to business, and that's working so good, and there are huge entire topics to talk about that particular perspective. सो आता म्हटलंच आहे आता फुटबॉला म्हटलं स्पोर्ट्स आय ऑल्सो विल से अ न्यू फील्ड इज कम राईट नाउ कॉल्ड इज इन्फ्लुएन्सिंग सो आय एम इन्फ्लुएन्सर शी इज अ इन्फ्लुएन्सर Nice, nice. people right now, right? I have got around 6-7 awards for me by myself in Goa at this age. When I ask, like, I'll tell my relatives and all, no, influencer, they say, "Kit kotta?" I'm an influencer. They be like, "Mulla kite?" Correct. They have a question. That question needs to go. Even my mom and dad at home, they have a question till now. Future kite hai? That's a big question. Future kite hai? So if anybody can do something about it, na, like in a school called for influencer, which are happening in India. My friend right now is doing a school for influencers. So jata, change is coming up. Nice. So- So तुम्ही बी इन्फ्लुएन्सर. So तू नक्की कितें करता? नक्की म्हणजे की आतां हांव म्हाज्या पेजीचेर स्पेशली जे आतां लोकल रेस्टॉरंट्स आसता किंवा व्हडले रेस्टॉरंट सुद्दां हय. आसता तांकां प्रमोट करता आनी मागीर इवन जे आमचे गोवन कल्चर आसा ते सुद्दां प्रमोट करता बिकॉज अशें जालां की आतां आमची जी पिढी आसा पळय तांकां सगळ्यांकूच खबर ना की गोवन कल्चर एक्झॅक्ट कितें आसा तो. Okay. मोस्ट ऑफ देम आर लुकींग टुवर्ड्स जे पोर्चुगीजान कितें सोडलेलें आसा पळय तेच तांकां खबर आसा. तेज्या पयलीं कितें जाल्लें कितें कल्चर लोक प्रॅक्टीस करताले तें तांकां खबर ना. जशें की आजून धाकट्या धाकट्या गांवांनी बारीक बारीक अशे खुबशे देवळांनी प्रोग्राम जातात ते आमकां सिटी एरियान कोण रावता पळय तांकां खबर नासता. सो हांव ताचेर चड फोकस करता की ते चड लोकांक कळोंक जाय की अशें बी गोंयान आसा. बरें तुवें अशें हालींच्या काळान अशें फोकस केल्लो कितें आसा आयटम आसा? हांवें एक जे आमचे फार्मागुळी कटमगाळ जाता श्रावणी दर आयतारांक तेंचे ते आसता ताचेर केल्लें आसा. मागीर आमची लैराई देवीची जात्रा आशिल्ली ताचेर सुद्दां केल्लें आसा. मागीर जेन्ना बिर्ला टेंपल ओपन जालें जे स्टार्टिंगूच जाल्लें तें सुद्दां हांवें प्रमोट केल्लें आसा. बरें हें सगळें करता आसतना तुवें म्हणलें गोंयचें कल्चर पण आनी तूं पोर्तुगेजाच्या संदर्भान उलयलें ताजे पयलींच्या गोंयची लायफस्टायली संदर्भान उलयलें आयचे सोशल इश्यूज ताजेर उलयले. म्हाका एक सांग फुडें गोंय कशें घडोवप हाजे संदर्भान इन्फ्लुएन्सर्स जे पळय आसतले तांचो एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली. आमी कशें म्हळां की कितें जालें जवळ जवळ 62 वर्सां पयलीं गोंय मुक्त जालें आनी आमच्या मुखार नव्यो नव्यो एवेन्यूज तयार जाल्यो. पूण दुर्दैवान जालें की आमकां जशें पळय गोंय घडोवपा जाय आशिल्लें तशें आमी क्रिएट करपाक शकले नात. आज कितें जालें आज वेरियस लॉबीज जाल्या. टुरिजमान एक लॉबी आसा जी गोंयकार चलयनात गोंया भायले पळय जे लोक आहात ते ना, टुरिजम ओके, लॉबी म्हणटा. चलयतात. हांव एकूच मिनीट आय वील पूट फॉरवर्ड माय पॉयंट देन यू हॅव टू रिप्लाय. लॉबी मायनिंगूय तेंच जालां. एक 5 मायनोनर येतात आनी ते पॉलिसी ठरयतात गव्हर्मेंटाचेर इन्फ्लुएन्स करतात. सो एक गोंयचो आमकां गोंय कशें घडोवपाक जाय फुडाराक म्हणजे आनीक 25 वर्सांनी आमचें गोंय कशें घडटलें गोंय कशें घडिल्लें जाय आनी तातूंत भितर गोंयकार आसपा जाय. कारण कितें जालां 1961 पॉप्युलेशन आशिल्लें गोंयचें कितलें 7 lakhs. आज जालां इट इज 17 lakhs. 17 to 18 lakhs तातूंत भितर गोंयकार फक्त 7 लाखूच उरल्यात. म्हणजे 7 लाख उरला? 7 लाखा परस कमी जाले आसतले. अच्छा. पूण ताका लागून जालां की गोंयचे परस दुपेटीन भायले लोक आयल्यात आनी आतां आमचो फुडार तांच्या हातान गेला. फाल्यां ते पॉलिटिक्सान वोटींग ते करतले आपल्या जाय काडटले. गोंयची टुरिजम पॉलिसी कोण ठरयतले हे लोक ठरयतले. कारण तांकां खबर आसा शेक ते चलयतात टॅक्सी तांच्या हातान गेल्या एकूण टुरिजमाचे पयशे जितले म्हणून जे कितें स्टेक्स आहात ते तांच्या हातान घेवन बसले. सो आमी आनी तुमी हांव म्हणटात ते इन्फ्लुएन्सर्स तुमी हें नवें गोंय घडोवपाचे नजरेन सोशियोलॉजिकल आनी पॉलिटिकल कितें रोल प्ले करूं शकता? म्हाका दिसता व्हेरी सिंपल वी नीड टू फॉर्म अ फोरम ऑफ इन्फ्लुएन्सर्स एंड एवरीवन एक्टर्स क्रिएटर्स एंड गव्हर्मेंट ऑफ गोवा शूड सपोर्ट इट. एक गव्हर्मेंट वील नेवर सपोर्ट यू. लक्षात धर सी गव्हर्मेंट हांव खंयच्या पार्टीचें नांव घेना हें पार्टी किंवा ती पार्टी गव्हर्मेंट फाल्यां येतली ती कितें करतली आपल्याक पळय वोट दिवन जिखून हाडटा तांकां तांचेर ठोव करतले नाय. यू आर इन्फ्लुएन्सर्स. हांव तुजे कडेन अपेक्षा करता तेची की टुरिजम पॉलिसी कशी आसची हें तुमी ठरयतले आनी मागीर गव्हर्मेंट आज जी चल्ल्या पॉलिसी ती बरी आशी गोंयची पॉलिसी सांगो. आयज जे पळय कितें चल्ल्या गोंयांत तो शॅक्साचो इशू आयलो इतले शॅक्स जाल्यात की बीच इज अ व्हेरी सेन्सिटीव कायंड ऑफ थिंग बिकॉज ऑफ द सी लेवल रायज बिकॉज ऑफ द क्लायमेट चेंज आमची दर्या वयर सरता उदक गोंय जमनीन येता थंय शॅक्स गेल्यात थंय कोयर उडयतात थंय प्लास्टीक उडयतात
ताका लागून दर्या इबाडटा. सो शॅक्स कितले आसचे, ट्युरिस्ट टॅक्सी कितल्यो आसच्यो, ट्युरिस्ट टॅक्सीन ट्युरिस्टांक कितले पयशे घेवचे, गोंयांत ट्युरिस्ट कितले येवचे. अरे आज गोंयच्या पॉप्युलेशनाच्या 5 पटीन चड ट्युरिस्ट जेन्ना पळय गोंयांत येतात ते गोंय आमकां जाय काय आमकां बरे सिलेक्टेड बरे ट्युरिस्ट जाय, हें कोणें ठरोवप, सरकार ठरोवंकूच शकना. इन्फ्लुएन्सर्स जर तुमी आसात वेदर यू कॅन प्ले अ रोल इन दीस, तूं स्टार्ट कर. म्हाका अशें दिसता की आमी आमच्या थ्रू विडियोज करून लोकांक कळोवन की आमकां कितें जाय, तुमी आमच्या कडल्यान कितें एक्सपेक्ट करता हें तांकां विचारून सुद्दां एकवट रावन आमी कितें तरी अशें करपाक शकता की डिस्कशन करून. तुमी अशें केन्ना केलां की ट्युरिस्ट कसले तरेचे ट्युरिस्ट आमकां जाय हाजे संदर्भांत केन्ना विचार केला? अशें तर अजून आमी करूंक ना. करूना. तुका दिसना की I agree with her point a bit. Like how we can do it. Like आता simple असा. What we show, people see. आता when I go to Bombay, I will type Bombay Correct. influencer, Correct. and I'll search their content. Correct. So we need to show what we need to promote, like as she does, as I do, traditions, temples, heritage. Correct. Never reveal locations. What they are doing is very wrong. Revealing the hidden gems. तुम्ही एक पाट आमचो हिडन जेम रिलीज केलो तो खबर बटरफ्लाय बीच, कोला बीच उरला आता ऑल प्लास्टिक ओवर देयर फ्लोटिंग. सो तें करप ना. सो शो तूं अशें म्हणू शकना की तूं एका बिचार एका शेकान गेलो तर शेकान पळयलें जाल्यार गोंयचे आयटम कांय मेळना, शीत कडी मेळना. आता आय थिंक थंय मेळटा कितें काय म्हळ्यार तुका गोबी मंचुरियन आनी कितें तरी चायनीज डिशीस, कारण तांचे कूक आहा ते गोंयकार नाच, ते आयल्यात नेपाळी. सो तुका दिसना की अशे तरेचे तुमी इन्फ्लुएन्स करपाक की बाबा तुमी जे शेक चलयताले दीस आर द नॉर्म्स, म्हाका दिसता गोंयचो फूड थंय मेळपा जाय. I think recently a new rule has come saying that fish thali is compulsory for all the sheikhs. They are thinking about it. There is no rule at all. I think that should happen. Exactly. Fish So thali- हातून भितर तुम्ही कितें रोल प्ले करू शकता? For me, one thing I'll say as a chef, as a prior chef and a food influencer, when you say fish thali, right? तुम्ही सारकी थाली दियात ती आमकां. When you say रेशाद मसाला, ते कितेंय करता. Exactly. काफ्रियल म्हणटाय आणि ग्रीन मसाला करताय. Exactly. सो ते उरलो ना. सो आय फील लायक तो रियल टच ऑफ रेसिपीज परतून हाडाय मातशें प्लीज. आनी लोकांक दियाय सारकें. काफ्रियल दियाय, विंडालो दियाय. सारकें. देन देर आर मोर उड्डा मेथी आसा ते कितें करताय आतां. सारकें. प्रॉपर उरलो ना. कारण हे डिशीज सगळे जे भायले लोक येवन हांगासर तांकां कामाक जाता ते करतात. ते तांकां करतात. एक्झॅक्ट रेसिपी आमचे गोवन जे कितें जेवण करता पळय आमी तांकां ती रेसिपी खबर नासता. सारकें. ते एक्झॅक्ट गोंयकारांकूच खबर आसा कित्याक हे तुका अशें आमी दिसना? No, Just to no, add no, on no, one I single point of totally, us. I totally don't agree. Let me add a single point of us. No, no, wait, listen to me. So as you said, right, गोंयकार करना आमचे recipes. So as influencers, we have a lot of powers. So we need to promote these local places of Goa. Correct. कोणा पैसे नाही to make marketing. Correct. So we can help them for free where they have actual food. Correct. This is what I'm doing and I want to do ahead. Sir. But as you all said that every restaurant needs to specifically have say fish thali rice. What would you say about the restaurants which are specifically catered towards that particular dishes, like say रेस्टॉरंट म्हणा Shack. म्हणटा शेक्स. okay, shacks. शेक्स इतल्या खातीर कारण शेक्स दे तांकां गव्हर्मेंटान जवळ जवळ विथ व्हेरी लिटल टॅक्स तांकां जागो दिल्लो आसता. सो हॉटेलां आमच्या गोंयांत भितर सम थावजंड्स आहा न्ही, हॉटेलां आसतनाय शेक घालपाक कित्याक दिल्यात? बिकॉज लोकांक एका तेंपार शेक्सान भितर ऑथेंटीक गोवन फूड मेळटालें. सारकें. आज इतले शेक्स जाल्यात तांकां लागपी कूक मेळनात, तांकां लागपी स्टाफ मेळना. सो सगळे नेपाळी हांगा येतात, काश्मीरी हांगा येवन शेक चलोवपाक लागल्यात आनी अर्द टायम ते थंय वचून बसतात. सो अशे तरेचे शेक आमकां जाय काय ना? दीस वॉज द क्वेश्चन. I think we do need those We kind of do shacks, need and it's a compulsion need for the tourist factors wherein they can come and experience this kind of authenticity of what actual Goa was and what actual Goa food was. एक्झॅक्टली. सो एक जालें फूड, दुसरें जाय आमकां इतले आमकां ट्युरिस्ट पयशे गोंयांत येतात ते हांगा आमचे संबंद तांणी गोंयचे कल्चर वेस्ट करून उडयला आनी दुसऱ्या अर्दान आयल्या कसिनोज. सो हें सगळें इतले लाखांनी ट्युरिस्ट गोंयांत येवप. सो मोर दॅन 25 lakhs people, population is 18 lakhs. virtually 3 times the population ट्युरिस्ट गोंयांत येतात. हे मागीर तूं जाणा रस्ते आमचे कितले ल्हान, बिचार वचपाक रस्ते ना, बिचार आमचे पार्किंग ना. सो लोक आनी इतल्यो सावंड पोल्युशनाचो बोवाळ, तातूंत रेव पार्टीज, तातूंत ड्रग्स, हाजे बद्दल तुमी इन्फ्लुएन्सर्स म्हूण तुमकां देर इज सम रोल. कारण यूथ आतां मिडिया खूब कमी वाचता. अशे वेळार तांकां जर सोशल मिडियाचे अशें जर तुमी जर तांकां जर इन्फ्लुएन्स केल्यार चोयात की देर शूड बी सम प्रेशर ऑन द टुरिजम पॉलिसी ऑफ गोवा. आमकां इतलेच ट्युरिस्ट जाय, आमकां ते बरे ट्युरिस्ट जाय आनी ते बरे ट्युरिस्ट येतल्यार आमी कितें करप?
I would disagree a bit with you over here because when you say आपण आमकां इतले टुरिस्ट नाका आनी इतलेच जाय, it's a very big factor to talk about because आता टुरिस्ट गोवाचे लेस जायत आसा because people less. No, it's No, not. It's no. not less. I will. Only foreigners, foreign See. tourists are less because they are interested in quality tourism. आणि ज्यांना अशे तरेचे जेन्ना 36 लाख 40 लाख टुरिस्ट येतात आणि ते जेन्ना कावस करतात आणि ते सावंड पोल्युशन करपाक इंट्रस्ट आसता तांकां ड्रग्सान इंट्रस्ट तेन्ना क्वॉलिटी फॉरेन टुरिस्ट कमी जायत वतात म्हणून ह्या वर्सा फॉरेन quality tourist पुणे झाले. And we are not getting people with that kind of money who can actually spend rather than 500 people spending the same money rather than 100 people spending the same जेन्ना money. जेन्ना गर्दी येता तेन्ना बसीन येतात ते फाटल्या शेडार उगडटात थंय गॅस शेगडी भायर काडटात थंय ते रस्त्यार रांदतात थंय गार्डनान न्हिदतात तुका असले टुरिस्ट जाय की तुका बरे क्वॉलिटी आनी हें काम इन्फ्लुएन्सरचें तुम्ही रोखडोच एक जर समजा अशी तुमकां एक बस दिसली बस काडटा पेट्रोल एक प्लास्टीक बाटली काडटा रस्त्यार भायर उडयता एक हांवें असो एक व्हिडियो पळयल्लो ते फाटल्यान गेल्ले शूट केल्लो लोकांनी कशें प्लास्टीक भायर उडयतात आनी दाखयलें हें असले टुरिस्ट आमकां नाका सो देर इज ए अवेरनेस सो हें अवेरनेस निर्माण करप हें इन्फ्लुएन्सरचें काम we can do it easily, you know, it's simple. एक हॅशटॅग पुरो हॅशटॅग एक काडपाचो कितें शूट दिस आनी घाला म्हण करेक्ट I mean, if you all are saying you all can do it, then all this years what you all are doing? you never That is opened eyes, also, right? that's what I'm trying to say, right? If you all say, It's a point. if you all say that there's so many influencers in Goa, and if you all say that we can do it, then all these years what we are doing? तुम politicians all this. Because the main thing is that we don't really have support. What do you mean? What kind of support? You have to The create reason your you all are support. influencers. Support See, create you have करपाक to कांयच create ना. your own support. The reason you all are influencers is because you all are called as influencers because you all have people's power. I believe there are two powers in this world. One is money power and people's power. If you all don't have money power, you all have people's power. But So you all can people's use power is people. also Exactly. divided. How? Some people will support you and there are some people जे एक 4 लोकां मदीं न्ही अशे एक मनीस जो आसतलो आनी ती येवन म्हणटली की ना तूं रॉंगूच आसा म्हणून रॉंग असं म्हणू तुमचें काम कितें No, it doesn't matter, right? फाल्यां आमी आतां जर्नलिस्ट आमी जेन्ना बरयतात ते सगळ्या लोकांक आवडटा अशें न्ही एटलीस्ट 50% लोक म्हणटात हें बरें न्ही म्हणून दे वील क्रिएट ए कॉन्ट्रोवर्सी दे वील फायल केसीस दे वील टेक आउट ए मोर्चा हें इतलें करतले पूण 50% लोकांक बरें दिसतलें न्ही आनी आमी जेन्ना बरयतात तेन्ना एक आमी म्हणलें तो आमचें सगळ्यांचें काम कितें की नवें गोंय निर्माण करप जें गोंयकारां खातीर बऱ्याक पडटलें जें हांगा गोंयचो बरें अन्न गोंयचें कल्चर सांबाळून दवरतलें हांगा बरे टुरिस्ट फॅसिलिटीज निर्माण करतले जाका लागून बरे टुरिस्ट येतले न्हय की ड्रग्स आनीक सावंड पोल्युशन सो ताणें एक बरो क्वेश्चन रेज केलो तुमी फक्त गुडी जर गजाली जर इन्फ्लुएन्सर्स म्हणून जर पोस्ट करपाक लागले देन यू वील ओनली लिसन टू गुड थिंग्स No, it's not about good also. Now, if you go to see example, what we are looking over here is as quality influencers. Now, no, sorry, what we are looking over here is quality people who can visit Goa. It's having a big impact on the whole entire restaurant chain in Goa because most of the restaurants are in losses because we are not getting that kind of quality tourist people in Goa. You who think that most of the restaurants are in losses? I assume yes. I assume yes, most of the restaurants are in losses because we are not getting the kind of clientele what we are expecting, what we used to get in 2018 and 19 I don't think so. before COVID. Huh? What I believe is Indian crowd right now is spending more than the foreigner crowd. What as per my research, because So- Indian crowd is spending more. Because I know this. Because I was a chef earlier. I was working. Yes. So I know how they spend. दॅट इज ट्रू Russian crowd अशें येताले? म्हणटात की इंडियन जे टुरिस्ट येता तो खर्च चड करता पूण ताका क्वॉलिटी जेवण जाय तशें ना सारकें. ताका मेळना. ताका जाय तो बिचार वचून सोरो पितलो आनी बिचार वचून इंडियन फूड सोदतलो हय. कळ्ळें तुका सो अशे टुरिस्ट आमकां जाय काय आमकां क्वॉलिटी टुरिस्ट म्हणटकीर आतां पळय 2 क्वॉलिटी डेस्टिनेशन्स आसात एक केरळ आनी दुसरें राजस्थान Exactly. हांगा तुका बरे टुरिस्ट वतात आनी थंयचे टुरिजमूय बी तांणी इतलें बरें सांबाळून दवरलां ते म्हणटात आमकां गर्दी नाका आमकां जाय क्वॉलिटी कमी आयल्यार जाता पूण क्वॉलिटी Makes sense. Totally agreed on you. एक्झॅक्टली सो एक टुरिजम जालें दुसरें म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाक येलें तें पॉलिटिक्स आतां गोंय मुक्त जावन 62 वर्सां जालीं ही पार्टी पावराचेर येता किंवा ती पार्टी येता तुमकां अशें दिसना की खंयची पार्टी आमी पॉलिटीक नांव घेवपाची गरज ना खंयची पॉलिटिकल पार्टी पावराचेर येवं सेम प्रवृत्ती अशें दिसना सेम कायंड ऑफ नेचर No, what I feel is
when it comes to politics and when it comes to power, no matter which institute or which particular person wins, that doesn't matter. What matters is the work is the same, right? You have to just follow the same rules, you have to just follow the same norm, but you have to make sure how you can improve, develop, and make sure you create innovation. Plus, you make sure what kind of guidelines you are actually providing to all the youths out there. So, work is सोशल the same. फॅक्टर्स बाबा अनएम्प्लॉयमेंट आसपा जायना लोकांक एम्प्लॉयमेंट Exactly. मेळप बरें क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळप इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें जावप रोड्स वॉटर सप्लाय ह्यो सगळ्यो गजाली चड बऱ्यो जावच्यो ह्यो जबाबदारी होय, हे सरकाराच्यो जावपा जाय. सो हातून भितर तुका दिसना की तूं आतां तुगेलो ग्रुप चलयता कुरकुरीत म्हणून हा. तातूंत भितर तूं फकाणां मारना गव्हर्मेंटाची No, no, no. No, we. So let me clear this. Uh, I am Kurkurit. I am Ruben. He's Beckham. येस Yeah. First of all. Yes. Secondly, I'm not a comedy creator. I'm a food influencer. I promote chef and heritage. येस So I never do a script till now. That's one thing of mine. सो तुमी कितें आतां कुरकुरीत हातून भितर तुजें उद्दिश्ट कितें कुरकुरीत करपाचें देर मस्ट बी सम इंटेंशन Yeah, it's very simple. My main hat hai go heritage and go food. Yes. What is lost? I want to get that food back. Yes. I have a YouTube channel where my mom and me both cook and give out recipes like mandos, तवसळी ते कोण खबर आता कोण खाता बरोबर तांदळाची भाकरी कोण खायतला Beautiful. आता लोकांक जाय मॅकडी चिकन KFC ते नाका सारकें. So that's my whole aim to get those recipes out सो there again. तुमचे भितरले पॉलिटिकल अशें काम करचें अशें दिसना तुमकां कोणाकच म्हणल्यार इन्फ्लुएन्सर्स आमी आतां उलयले टुरिजम सेक्टरान इन्फ्लुएन्सर तुमी जावं शकतात तशें पॉलिटिकल भितर बरे लोक येवचे आमी सदां पळयतात की खंयचे पार्टी येवं जिखून येतकीर हांगच्यान थंय वतात कळ्ळो आतां पळय इतले 8 जाण काँग्रेसींतल्यान BJPन गेले सो आतां सगळे पार्टीचे कलर एकूच दिसता दाखयतात ते आमी वेगळे म्हणून सो तुमकां अशें दिसना की एक अवेरनेस लोकां मदीं जावपा जाय कारण नवें गोंय घडोवपाचें जेन्ना आमी उलयतात तातूंत भितर परत एक हातांतलें एक बरें स्ट्रॉंग वेपन म्हणटा तें पॉलिटिक्स यू कॅन चेंज एवरीथींग थ्रू पॉलिटिक्स यू कॅन चेंज एवरीथींग थ्रू वोटींग सो गव्हर्मेंट चेंज करपाचें पळय जें युथाक पळय तो हें आशिल्लो लक्षांत धरात फ्रिडम मुवमेंटान जे लोक पळय देंविल्ले तांकां पॉलिटीक करता म्हणटाले पॉलिटीक करप म्हळ्यार कितें पॉलिटीक करप म्हळ्यार फायट अगेन्स्ट इनजस्टीस सो इनजस्टीस जर आसा जाल्यार ताका काडून जस्टीस मेळचे खातीर पॉलिटिक्स इज ए वेपन तर तुमकां अशें दिसना की पॉलिटिक्स तुमी वाचपाक जाय तुमकां हिस्ट्री खबर आसपाक जाय तुमकां फ्युचर ऑफ गोवा निर्माण करतले कशें चिंतपाक जाय आनी तातूंत भितर इन्फ्लुएन्स म्हणून जर तुमी जर वोटरांक घालतले कारण निमाणें यूथ पावर इज स्ट्रॉंग न्ही आज सगळ्यांत चड यूथ पावर आहा Exactly. सो यूथ जर कोणाकच युथाक जर पडूनच वचूं ना कित्याचेंच जाल्यार कशें जातलें Makes sense. सो अशे वेळार तुमकां दिसना की इन्फ्लुएन्सर्स तुमी सगळे पळय जे आसतले तुमकां पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्सर्स हांव म्हणटा हाका वोट कर ताका वोट कर म्हणत नाकात पूण तुमकां अनएम्प्लॉयमेंटाचेर स्ट्रॉंग उलोवपाक जाय रस्ते सारके नात स्ट्रॉंग उलोवपाक जाय वॉटर सप्लाय जर आज सारकें जालें ना स्ट्रॉंग उलोवपाक जाय करप्शन तुका दिसलें स्ट्रॉंग उलोवपाक जाय मांडवी न्हंयचेर 3 ब्रिज कित्याक जाय इतलो पयसो खंय येदो व्हडलो एलिवेटेड ब्रिज केला फ्रॉम पेडणे टू काणकोण गरज आशिल्लें काय कितें हाफ द मनी बिकॉज वी आर स्पेंडींग वी आर टॅक्स पेयर्स आमचो टॅक्स वाडटा गोंयान भितर इतलो टॅक्स वाडून ताजो तुमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर निर्माणान भितर दिसता काय कितें इतलो टॅक्स वर्थ काय कितें सो हें सगळें डिस्कशन कोणें करप आय थिंक असले इन्फ्लुएन्सर आसा आमचे कडेन गोंया भितर आनी दुसरे पासून आसा इन्फ्लुएन्सर आय थिंक दे ऑल्सो शूड स्टार्ट स्टँडिंग अप फॉर इट नाव No, it's not about start. अशें करून सगळ्यान उलयन तेंगे ताट सुकून गायलो पूण तरी पूण कांय काम जालें ना. It's not just about us. There are thousands of people who are just doing strikes like crazy. So I don't think so. Actions has been taken. So no matter how much you speak, no matter what you do, it's not going to work until and unless we find out a solution wherein I think for a hope that there is a solution. ओके टेल मी नाव वी हॅव कम टू द फायनल फेज ऑफ अ प्रोग्राम म्हाका तुमचे कडेन तिगूय जाणां कडेन जाय की आनीक 20 वर्सांनी तुमकां गोंय कशे तरेन घडिल्लें जाय आनी वॉट इज युअर कंट्रिब्युशन तुमी कितें तूं म्हाका सांग सुरवाती सांग आनी 20 वर्सांनी गोंय तूं कशें पळयता आनी थंय तूं खंय आसतलें तातूंत भितर तुका इंट्रस्ट आसा गोंयांत रावपाक काय तुका जर फाल्यां जर पोर्तुगाला वचून युरोपा वचपाक मेळ्ळें जाल्यार यू विल हॅपिली गो ना एक तर जर तुवें म्हाका लास्ट क्वेश्चन विचारलो म्हाका भायर वचोंक मेळटा काय ना
तर खूब जाण अशीं भुरगीं आउट ऑफ गोवा वयतात शिकपाक तेंचो करियर शिकपाक न्ही भायर शिकपाक गेले मागीर तुका दिसलें गोंयान कितें येवपाक गोंयान उरलं कितें आपल्या खातीर त्या खातीरूच फ्युचर आनी आतांचो प्रेझेंट सुद्दां म्हाजो हांवें म्हाजें एज्युकेशन गोंयानूच केल्लें आसा सो फुडें सुद्दां म्हाका अशेंच जाय की हांव गोंयानूच रावून म्हजें कितें काम सगळें आसा तें गोंयानूच करचें दुसरें म्हटल्यार म्हाका फुडें अशें गोंयान जाय की डेवलपमेंट जावचो बट लोकांच्या बऱ्या खातीर जावचो की तेंचो वॉटर सप्लाय आसूं रस्ते आसूं ते सगळें सारकें जावचें गव्हर्मेंट मातशें सिरियसली घेवचें सगळें काम कित्याक तर इवन हांव ज्या जाग्यार रावता ज्या गांवांत रावता थंयसर आजून पर्यंत रस्ते सारके ना एक तर तूं खंय रावता हांव दोनापावला आयवाव म्हणून एक गांव आसा डॉमिनोजाच्या सारक्या फुडल्यान तूं जर ते भितन सरत जाल्यार रस्तो आख्खो असो रस्ते कित्याक जाय तुका तांबडे थोडे तांबडे रस्ते आसपाक जाय न्ही सगळे कडेन रस्ते करून लेट शी हॅज स्पोकन व्हेरी लेस ना तशें न्ही म्हटल्यार रस्ते म्हटल्यार सारके रस्ते आसूं की थंयसर फोंडकुलां नाका बायक चलयता पावसाच्या दिसांनी सगळें भरलेलें आसता थंयसर सो तो एक धाकटो गांव म्हटल्यार कोण ताचेर फोकस करना कितलेय ते वचोन सांगलें रस्तो जालो थंय लोक येतले आनी जमनी विकते घेतले व्हडले व्हडले बिल्डिंग जातले तुमचे गांव जो पळय कितें उरपा तो उरपा नाका तेच म्हणटा न्ही सो ते गव्हर्मेंटान मातशें सिरियसली घेवचें आनी आमी जे इन्फ्लुएन्सर आहात ते तांकां उलोवन तांकां अशें सांगचें तुवें बरयलां केन्ना तुज्या हातूंत भितर कितें गांवा बद्दल रस्तो सारको ना गांव आमचो असो हांवें ऑनेस्टली आमच्या वाड्या कडेन खूब फावटी उलयल्लें आसा इवन उदका बद्दल बीन आमकां आजून आमचें घर अशें वयल्यान फाटल्यान पडटा सो आमकां आजून सारकें उदक आयना डेली बेसिसाचेर आमकां स्वताचो पंप लावन तशें उदक हाडचें पडटा सो आमकां खूब तशे प्रॉब्लम जाता गांवा गांवनी सो म्हाका अशें जाय की गव्हर्मेंट त्या खातीर फुडें कितें करचें आमच्या खातीर ओके तूं सांग फुडले 20 वर्सान गोंय कशें जावचें हाचे खातीर तुजे कितें उमाळे आसात आनी तूं तातूंत भितर तुजो रोल कितें आसतलो म्हजो फर्स्ट ऑफ ऑल अबाउट मी लेट मी बी अ बिट सेल्फिश whenever people search for Goa, I want Mr. Kurkuri to come down. After Goa State, I want my name to come down there. That's my aim for 20 years later on. Secondly, I don't want South Goa to be the next North Goa, if you know what I'm saying. When you say North Goa, it's like a party hub. आता North Goa तुका गोंयकार मेळनाय तूं मोर्जीम क्रॉस करून मुखार वच आरांबोल वच खंय वच यू स्पॉट 10 गोवन्स in 20 minutes, change my name. सगळे दर्शन भरले बायल क्राउड भरले it's all yellow vehicles. There is no GA, it's all other. So I want a system to come in play wherein like you know सारकें स्प्रेड केलें बरें भशेन सो सावथाकूय बीन तुगे पीस आहा नॉर्थाक तुगे रेस्टॉरंट आसतली दॅट वे यू टू प्लॅन इट आउट वेरी वेल समथींग अ प्लॅनिंग इज रिक्वायर्ड अ वेरी नायस प्लॅनिंग इज रिक्वायर्ड लायक हाव जॅपान हॅज अ गुड प्लॅनिंग हाव दुबय हॅज वेरी गुड प्लॅनिंग सो समथींग इन गोवा एज अ स्टेट कितें करूं जाय ओके यू टेल मी I have a thing to say, forget about development. To road sod, to building sod, or to bridge sod. Forget about any of this bullshit. When we'll talk about development of your mind, before you focus on building your roads, why don't we as human beings start focusing on developing our own brains by educating us in terms of how to keep yourself clean, how to keep the environment clean, what's the meaning of rape, how can we stop sexuality, how can we stop women harassment, how can we respect people, how can we communicate better, how can we understand human behavior. Why can't we talk about all these things first, develop ourselves first, and then think about talking about developing roads. This is my first thing. And when you ask me about me seeing myself in 20 years, what I can offer to Goa, I'm just thinking about how can I create more employment, how can I develop the economy, how can I build the economy. That's my vision. So that's only possible through understanding how can I work my way through business, and obviously I'm doing great. So I know within 10-15 years I'll reach at my state of mind wherein I can create good job employments for a lot of youth out there. बॅकमॅन झेवियर थँक्यू व्हेरी मच तुमकांय हांव थँक्यू म्हणटा इतल्या खातीर गोंय मुक्ती दिसा गोंयच्या तरूण भुरग्यां कडेन उलोवचें तांचे मनांतले उत्फर्के कितें आसात तांचे भावना कितें आसात समजून घेवचें आनी आमच्या लोकांकूय कळचें हो आमचो हेतू आशिल्लो तुवें बरे भशेन उलयलें तुमच्या मनान कांय निश्चित अशे कांय आराखडे तुमी मनान घेतल्यात तुमच्या त्या आराखड्याच्या नदरेन तुमी विचार करतात थंय तुमी काम करतात हांवें म्हणलें तशें गोंय जें कितें आज आसा काल जें आशिल्लें तें आज ना आनी आज आसा तें फाल्यां आसचें ना तुमकां जर दिसता गोंयचे कांय व्हॅल्यूज जाका आमी गोंयकारपण म्हणटात त्यो व्हॅल्यूज जर उरले ना गोंयय उरचें ना आनी गोंय उरलें ना जाल्यार गोंयकारूय उरचें ना
सो ह्यो व्हॅल्यूज जर उरतले जाल्यार आमकां प्रत्येकाक देर इज सम कमिटमेंट, कित तरी एक कमिटमेंट जाय, कित तरी एक भितरल्यान तळमळ जाय काम करपाची. ही तळमळ आमचे कडेन आसा काय कितें, आनी ती ना जाल्यार आमी आपूण म्हणटना हांव तुमकां विचारतना हांव तुजें जनरेशन म्हणटा, हांव तुजें म्हणटना तुजें 7th जनरेशन आनी तुमचें जनरेशन म्हणटा. हें जनरेशन गोंय सांबाळून दवरपा बाबत कितलें सिरियस आसा, आनी तें सिरियस ना जाल्यार तुमचें योगदान कितें. कारण फक्त एंटरप्रेनर्स तुमी फक्त आपुणूच एक 10 लोक निर्माण केले म्हणून जायना, ते जे तूं निर्माण करतलो तातूंत भितर तें गोंयकारपण सांबाळपाची एक उमेद जाय आनी तो एक किवाटो जाय. हो जर ना जाल्यार आमचें गोंय उरचें ना. आनी ज्या आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी, फ्रिडम फायटरांनी 62 वर्सां पयलीं झुजून जीव दिवन पोर्तुगेजा कडेन फायट करून जें पळय गोंय सांबाळ्ळां, ताजे नंतर वेगवेगळे इश्यूज जाले, ओपिनियन पोल धरून ते वेगवेगळे एजिटेशन्स जाली अगेन्स्ट इंडस्ट्रियल इस्टेट्स टू टुरिजम टू एवरीथींग. तातूंतल्यान एक गोंय घडलें न्ही. हें गोंय आनीक बरें करून फुडल्या जनरेशना कडेन दिवपाक जाय. जाल्यार फुडलें जनरेशन जें येतलें तें तुमकां म्हणटलें की कसलें गोंय आमकां दिलें रे काय म्हणून. सारकें. सो फुडल्या जनरेशना मेरेन गोंय पावप ही जशी फ्रिडम फायटराची, जशी आमची एक जापसालदारकी आशिल्ली, तशी तुमची आतां फुडल्या जनरेशना कडेन आसा. आनी फुडलें जनरेशन आमचे कडेन तुमचे कडेन आशेन पळयता. आनी त्याच नदरेन आमकां दिसलें की गोंय मुक्तीचे दिसा अशे तरेची एक डिबेट करची. आनी तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले, तुमी बऱ्या भशेन उलयले, तुमचे भितर एक जागृताय आसा, हें पळोवन आमकांय बरें दिसता. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सो